हांव सुनीता हांव उडपीतावन आयल्या हांव पयलें अर्गां दिता हो गुलाब जेजू मागीर तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू म्हाका 10 वर्सां पयलें म्हजें एक बायक एक्सिडेंट जाल्लें आनी हांव त्या दाडा हांव आनी म्हजो देर वचून आयल्या गोवा करतान कुळारा वचून आयल्या त्या दाडा आमकां एक 60 फीट पोंदा मध्य उदक आयलें भोंवतणी कडपी फातर आनी वाश्याचें बल्लें बरें आसलें आनी देवान जेजून आमकां मध्य त्या उदकांत घालून आमकां राखलें म्हजो एक हात मोडलो पूण आमच्या जिवाक दुसरें कांय मार जावना आनी आमचे सांत अंतोनीचे कोपे लागीं आसल्यावर आमी ते येदोळ मुसोरी सांत अंतोनीन राखलें सांत अंतोनीन बचाव केलें पूण म्हाका आज आतां कळ्ळें हांगा आयल्या मागीर कळ्ळें ना हांव जेजू कडेन बक्षणे मागता म्हणजे जेजून म्हाका राखलें आनी हांवें सांत अंतोनीन केलें सांत अंतोनीन केलें म्हणल्यार येदोळ मुसोर हांव हें करना आसली त्या देखून जेजू कडेन स्वारी सांगता आनी हांव अर्गां दिता जेजू अर्गां जेजू महिमा जेजू वाखानी जेजू हालेलुया आनी एक हांव साक्ष दिवंक आशेतां फाटल्या 1 वर्सांतल्यान म्हजो घोव आनी म्हजो मांव ल्हानशा एका कारणा लागून ती रागार रावल्ली मांव म्हजो ताका जायनातली कोणी आयल्यार ताका केदाळे ताणी खावूं नजो पिवूं नजो आमच्या घरा अशें बरो मस्त ताका जायनातलें म्हज्या घोवान 2 फावटी मोगान समजयलें तो आयकूंक ना 3रे फावटी व्हडलें झगडें जावन रागारच आसली ताच्या मागीर हांव 1 वर्स समजयलें म्हज्या घोवा रागार जायनाका उलया आयकूंकूच ना मागीर आनी कितें करचें हांव जेजू कडेन मागोवन आलें कळनासतना रात दीस हांव मागोवन आलें जेजू पांयां तळ हाड तांकां एक कर म्हणून कित्याक म्हळ्यार मांवाचे भाऊ ते 1 जाण हार्ट अटॅक जावन सडन सरले तांकां एक अवकाश मेळोना फाटले जिणी बदलूंक या एक काले हें आत्म बचाव जावंक तांकां अवकाश मेळोनातलें तशें जावनच म्हणून म्हजी एक आशा आसली आनी अशें हांव 1 वर्स मागोवन आसतना फाटल्या जुनांत पेरांपडलें ती एक रेतेर जाल्ली टी.के. जॉर्ज आनी मंजुळा जॉय म्हणून ती आयिल्लीं थंय तांणी मागणें करतना सांगलें कोण तर रावो पडे रागार आसल्यार तुमी घोव आनी बायल कोणी रागार आसता ती एकामेका येवना